नमस्कार. यू-पी-आय स्कॅम अलर्ट. गोंयांत यू-पी-आय स्कॅम सुद्दां वाडत चल्लेलो आसा. इवन वास्को तसोच एका भुरग्या वांगडा स्कॅम गोंयांत जाल्लो. भुरग्याचो म्हाका नांव खबर ना, बट तो ऑडियो खुबश्या ग्रुपांनी फॉरवर्ड करता तो आनी तो सांगता कसो स्कॅम घडला तो. तिणें फूल एक्सप्लेन केला. तो ऑडियो तुमकां आतां आयकयतलोच. पूण इतलें सांगपाक की आमी अलर्ट जावपाक जाय स्कॅमांसून आनी कोणाकूय यू-पी-आय ट्रान्झॅक्शन करनाका बेश्टेच. आनी कोणा कडेन तुमकां येता ताका परत फॉरवर्ड करनाका. हीच मॅसेज आसली आनी तो तुमी मुद्दाम ऑडियो आयका. हांव तुमकां प्ले करून दाखयता. सॉरी भाऊ न्हू आणि एक तुमकां मेसेज करता मातसो इम्पॉर्टंट मेसेज आउट ऑफ टॅक्सी रिलेटेड बीन सगळे तेच्या आउट ऑफ हे सगळ्यांनी मरे हो मेसेज मरे फॉरवर्ड करपाचो. एक कितें जालें खबर आहा कांट ₹1 म्हाका पयलीं येयला मरे खंयच्यान तरी UP बिहारसून मरे आनी परत ₹1 येवन परत 7,000 येयला रे तेचे खरें एकावंटान म्हाजे क्रेडीट जाले मरे ते आनी तेच्या भायर मागीर तेंचे फोन येवंक लागले आमकां तुमकां चुकान आमचे पयशे येयला ते रिटर्न करा हे करा ते करा. त्याच्या पयलीं सेम एकट्याक वास्कोच्या भुरग्याक मरे सेम अशेंच जाल्लेले ₹1 येयलेलो मागीर ताका 5,000 येयले आनी तेणी रिटर्न केले बाबड्यान तेणी आनी तेचे अकावंट आयले 1,40,000 खाली जाल्लेले. सो हो मातसो मेसेज आहा तितके ग्रुपाचेर फॉरवर्ड करा. हांवूय करतलो रे जाता तितके ग्रुपांचेर. तशें जर कोणाक ₹1 पयलीं येवन मागीर जर 5,000 बी तशें येयले न्हू कोणाचे जाल्यार ताका रिटर्न ₹1 सुद्दां करूं नाका कोणीच. मातसो मेसेज जाता तितलो फॉरवर्ड करा. कितें म्हाका हें म्हाज्या वांगडा स्वता वांगडा हें घडलें म्हणून तुमकां सांगता हांव. कितें 1,00,000 वयर कोणाक जेचे आहा पळय अकावंटार पयशे ताका हो मेसेज आनी 100% ₹1 येता प्लस 5,000 येता तेच्या फाटल्यान 7,000 येता आनी ते म्हणटा चुकोन येयले पयशे आनी हे आमकां रिटर्न करा अशें म्हणटा ते कळ्ळें. मागीर तो अख्खो अकावंटूच खाली जाता. म्हाका एक्सपिरियन्स आहा म्हणून मातसो शातूर आसल्या कारणान हांव भितरसून वाटावलो ह्यो स्कॅम जावंक दिवं नाका कोणाक खंयच्याच भुरग्यां वांगडा आमच्या अख्खे गोंयकार. ताका लागून हे मेसेज मातसो जाता तितलो फॉरवर्ड करा. थँक्यू सो मच. तुम्ही हो ऑडियो आयकलो आसतलोच. आमकां फक्त अवेअर रावपाक जाय. आनी म्हाका खबर ना एक्चुअली हांवें स्टार्टींग सुरवातीक सांगलें की खंयच्या भुरग्याचो ऑडियो दिसता म्हणून. भुरग्याचो दादल्याचो तो ऑडियो एक्चुअली खबर ना, बट हो ऑडियो जेणे ज्या प्रमाणे धाडला त्या प्रमाणे दिसता की खरो आसा म्हणून. सो आमी फक्त अवेअर रावपाक जाय आनी हो मेसेज पास आवट करपाक जाय. आमी अननोन लोकांक वांगडा ट्रान्झॅक्शन करपाक जायना किंवा कोणा कडेन जर आमकां येता जाल्यार आमी अलर्ट जावन इफ कोणाक रॉंग पाव रायट पाव आमकां खबर नासता इन्फॉर्मेशन हेजी काडपाक जाय. जाय जाल्यारूच ताका परत त्या वांगडा ट्रान्झॅक्शन करपाक जाय. नाल्यार बेश्टी करचें न्हू अननोन लोकां वांगडा. सो हेच सांगपाक आसलो. होच सांगपा खातीर हो व्हिडियो केल्लो. सो जाता तो व्हिडियो सगळ्यांक शेअर करा जेणे करून सगळे लोक अलर्ट जातले. थँक्यू.